Chief Minister Manohar Parrikar, Governor Mridula Sinha, and other dignitaries along with freedom fighters commemorated Goa Revolution Day by paying floral tributes at the Martyrs Memorial at Azad Maidan. On this day, freedom fighter Ram Manohar Loya gave a clarion call to the people of the state to resist the oppressive policies of the colonialists in 1946. This movement later led to the liberation of Goa on 19 December 1961. Addressing the gathering, Chief Minister Manohar Parrikar said, "We need to start a revolution to get liberated from the plastic menace in the state." He also said that his government has resolved to make the state plastic free by the end of this year. बहत्तर वर्षा पैली सुरुआत लड़ाया जरी एक डिसेंबर एक गोय स्वतंत्र जाता स्वतंत्र गोय मेले तरी लड़ो तो पूर्ण जाना प्लास्टिक फ्री गोवा सुधा 2018 साल करपा खीर पाला दमदार पाला गोय सरकार का आजारपणा मु ताका थोडोसो विलंब जालो सुरवात करपाक पण हांव लोकांक इतलेंच सांगूंक सोदता की ह्यो सगळ्यो गजाली जावपाची गरज आहा पण तुम्ही जर बारीक विचार केलो जाल्यार प्लास्टीक कोणी वापरता आनी रस्त्यार उडयता हांवें बऱ्या बऱ्या शिकलेल्या लोकांक गाडयेच्यान प्लास्टिकांच्यान कचरो काडून बांदवी न्हंयेंत उडयता आसतना पळयल्लो आसा स्कुटरी वयल्यान उडयलो पळयल्लो आसा म्हाका दिसता शिकलेले लोक जेन्ना हे अशें करता तेन्ना ताचे फाटल्यान कितें तरी कारण आसतलें आनी म्हाका तातूंत सगळ्यांत व्हडलें म्हत्वाचें कारण दिसता म्हणजे खंय तरी ज्ञानाचो अभाव आमी शिकले पण ज्ञान मेळयलेलें कितें आनी त्यामुळे 18 जूनाक 1946 सुरू जाल्ले क्रांतीक आयच्या हातूंत ज्ञानाची एक ज्योत पेटोवपाची आवश्यकता म्हाका दिसता आनी म्हणून हांव सगळे हांगा शाळेची भुरगीं आसा स्वातंत्र्य सैनीक आसा अन्य लोक आसा सगळ्यांक हांव एक आवाहन करता की गोंय ज्ञान संपदेन सुदृढ करुया गोंयांत केवळ शिक्षण न्हय जाल्यार ज्ञान लोकांचे वाडटले तातूंतल्यान लोकांक खंयच्याय गजालीचो समज येतलो शिक्षणान आमकां माहिती मेळटा पण ज्ञान मेळटलें जर तूं जाल्यार आमकां ताचे पलीकडेन वचचें पडटा आयज ह्या क्रांती दिनाक जर आमी ज्ञानाची क्रांती घडोवन हाडूंक सुरवात करूंक शकले जाल्यार आमी खूब मेळयतले इतलेंच आयज सांगूंक सोदता बाकी सगळ्यांक परत एकदां आयच्या दिसाच्यो शुभेच्छा दिता आनी सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांची याद करून देव बरें करूं. Later, Shiv Sena and Congress party members commemorated Goa Revolution Day at the Azad Maidan. आणि हो क्रांती दिन नाचा दिसा सगळ्या गोयकारांक हांव पदवी दिता एज अ डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आणि डिस्ट्रिक्ट कमिटीच्या थ्रू आणि सगळ्यांकडे मागता की ह्या क्रांती दिनाच्या दिसा आयज गोयकारांक एक आपल्या मनान क्रांती हाडपाची आहा एक क्रांती उजळपाची आहा आणि आमच्या गोयची अस्मिताय राखपाक जावं ती लँग्वेज जावं ते गोंयकारपण राखपाक एक क्रांती आयज येवपाचे घडपाक गरज आनी प्रत्येक मनशान बारीक गजाल ही आपल्यान एक क्रांती करून धर ते आमचे गार्बेज धर ते आमचे गोंयकारपण जे आमचे पयस वयता लोक आमच्या पासून गोंयकार आतां एकटोच रावता कसो दिसता ताका एक भंय पडला असरिजनाचो जावं बाकीच्या थोड्या पॉलिटिकल पार्टीचो ते आमी राखपाक खातीर आमच्या मनान एक क्रांती हाडपाची गरज आसा आनी ती हाडच्या खातीर काँग्रेस पार्टी एक सदैव फुडें आसतली आनी हे गोंयकाराची रक्षा करपाक सदैव काँग्रेस पार्टी गोयकारा वांगडा आसतली. भारत माता की जय.